दीस ब्रेस्तार फेब्रुवारीची 27 तारीख 2025. पहिले वाचप सिराक प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. अध्याय 5 वळ 1 तावन 10 पर्यंत. तुजे ग्रेस्तकायेचेर तुजी पातयेणी दवरी नाका, वा म्हाका जाय तितले म्हजे कडेन आसा अशें म्हणा नाका. तुज्या काळजाच्या अत्रेगा प्रमाणे जियोंक तुज्या वंदवण्या फाटल्यान वसा नाका. म्हजेर कोणाक पदवी आसा अशें म्हणा नाका, कित्याक सर्वेस्पोर तुका ख्यास्त लायलेल्या बगार रावचो ना. हांवें पातक केलें पूण म्हाका कितें वायट जालें अशें म्हणा नाका, कित्याक सर्वेस्पोर भोव ससनीक. भोगसाणे मेळटले म्हणून पातयेवन पातकां वयर पातक करिनाका. ताची काकुळट व्हड आनी सगळीं म्हजीं पातकां तो भोगशिता अशें म्हणा नाका, कित्याक काकुळट आनी क्रोध दोनीय ताचे कडेन आसात आनी पातकांचेर ताचो राग पेट्टा. सर्वेस्पराशी परतून येवंक घाळाय करिनाका. आज ना तर फाल्यां म्हणून तुजी परतवणी फाटीं घालिनाका, कित्याक अवचित्त सर्वेस्पराचो राग पेट्टलो आनी ख्यास्तीच्या दिसा तुजो सत्यानाश जातलो. अन्यायांत जमयलेले ग्रेस्तकायेचेर तुजें काळीज दवरी नाका. क्रोधाच्या दिसा ती तुका कसल्याच फायद्याक पडची ना. हर वाऱ्यांत आसूड नाका, हर वाटेन चल नाका. तुजे समजणेंत थीर राव आनी एकाच उतराचो मनीस जा. देवाचें उतर हें देवाचें वडपकार. कीर्तन 1 तावन 2, 3, 4 आनी 6. श्लोक. सर्वेस्पराचेर आपलो विश्वास दवरलेलो मनीस भागी. जो कोण खोट्यांची बूद घेवन चलना, नश्ट्यांचे वाटेर रावा नासता, अधर्म्या संगी बसा नासता, सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत उल्हासून दीस रात ते नियाळता, तो खरोच भागी. श्लोक. सर्वेस्पराचेर आपलो विश्वास दवरलेलो मनीस भागी. तो वळत्या वळाच्या देगेर रोयलेल्या रुखा बरी. असोलो रूख निश्चित काळार फळ दिता. हाची पानां केदींच बावनात. हाणें हाती घेतिल्ले सकडी सुफळ जाता. श्लोक. सर्वेस्पराचेर आपलो विश्वास दवरलेलो मनीस भागी. पूण खोट्यांची संगत अशी न्हय. ते वाऱ्यार उबोन वेता तसली पोल म्हणयेत. नितीवंत वाटांनी वेताल्यांची सर्वेस्पर जतन घेता, पूण खोटे आपल्याच वाटांनी नाश जातात. श्लोक. सर्वेस्पराचेर आपलो विश्वास दवरलेलो मनीस भागी. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. देवाचें उतर तुमी मानून घेया, मनशाचें उतर कशें न्हय. बगार देवाचें उतर कशें. सर्वेस्पराक जय जय. शुभ वार्ता. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 9 वळ 41 तावन 50 पर्यंत. त्यावेळी जेजू म्हणालो, तुम्ही क्रिस्ताचे पाटलावदार म्हणल्या खातीर कोणीय तुमकां एक कोप उदक पियोंक दीत जाल्यार सतस हांव तुमकां सांगता, ताचें इनाम ताका केदींच चुकचें ना. जो कोण म्हाका सतमंतल्या ह्या ल्हाना पैकी एकल्याक फातका कारण जाता, ताच्या गोमट्याक एक दांत्या फातर बांदून ताका दर्यांत उडोवचें बरें. तुजो हात तुका पातका कारण जाता जाल्यार तो कातरून उडय. 2 हात आसून हेमकोणाच्या पालवानात आसल्या उज्यान तुका उडोवचें प्रास.
एक हात आसून तुवें जिवितांत भितर सरचें तुका कितल्याकी बरें. आनी तुजे पांय तुका पातकाक कारण जातात जाल्यार तो कातरून उडय. 2 पांय आसून एमकोडाच्या उज्यांत तुका उडोवचें प्रास. थोंटो जावन तुवें जिवितांत भितर सरचें तुका कितल्याकी बरें. आनी तुजो दोळो तुका पातकाक कारण जाता जाल्यार तो कोंकून काड. 2 दोळे आसून यमकोंडाच्या उज्यांत तुका उडोवचें प्रास. एकच दोळो आसून तुवें देवाच्या राज्यांत भितर सरचें तुका कितल्याकी बरें. थंय खावपी किडो केदींच मरना आनी जळतो उजो केदींच पालवना. कित्याक हर एक मनशाक उज्यान नितळ करूंक जाय. मीठ बरें वय, पूण मीठच आळणी जायत जाल्यार कित्याक ताका खरसाण दिवची. तुमचें थंय मीठ आसूं दी, तेदवा तुमी एकामेका समाधानान जियेतल्यात. देवाचें उतर हें, वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. एक कोप उदक पियोंक दीत जाल्यार ताचें इनाम ताका केदींच चुकचें ना. कितलें ल्हान बरें काम केल्यारी तसो प्रतिफळ चुकोन वसना म्हणलें सोम्याच्या उतरांनी कळीत जाता. बरें करूंक व्हड व्हड कामां करी जाय म्हणून सोमी सांगिना. बगार खंयचेंय काम करतना तांचो स्वार्थ आशें नासता. निस्वार्थ रितीन केल्यार सोम्याच्या बेसामाचो पावस वतलो. असल्या सन्निवेशांनी विश्वासपण गरजेचें. ल्हान संगतींनी विश्वासपण सांबाळल्यार व्हड संगतींनी विश्वासपण सांबाळयेत. भाग्यवंत मदर तेरेसाच्या उतरांनी देव आमकां आपयता यशस्वी जावंक न्ही, बगार विश्वासी जावंक. विश्वासपणाचो शेगणू एक संबंद बांदूंक शकता. तुटलेली मनां, बेसां जाल्लीं काळजां, पयस गेल्लीं मनशां लागीं हाडूंक एक करूंक जाता. बरें करतना गुपीत करचें तें मस्त सोंपें. 4 जाणांक कळीत जावंक जाय, म्हाका नांव जाय म्हणून केल्यार कांय फायदो ना. अशें जाल्यार हेरांक बरें करच्या बदलाक हेरांचो उपयोग करूंक प्रयत्न चलता.